Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. एक खूब मोटी चॅलेंज आशिल्ली येदी व्हडली रांगोळी घालतलो म्हणल्यार आनी हेजे पयलीं हांवें अशी केन्ना रांगोळी घालूंक नाशिल्ली. सो एक मनान दिसतालें की जातली काय ना, जातली काय ना 2-3 दिसा भितर. सो देवाची एक कृपा म्हणटा तशी, दामबाब देवाची आनी देवाचोच आशिर्वाद आसपा जाय कसलेंय काम करता तेन्ना. आनी देवाचे कृपेन आयज रांगोळी कंप्लीट जाल्ली आसा. आनी ही रांगोळी घालपाक म्हाका हेल्प केला संरक्षण नायक आनी रोहीत नायक. तिवूय नाशिल्लीं जाल्यार हांव रांगोळी घालपाक म्हाका खूब डिफिकल्ट आशिल्लें. आनी रांगोळीच्या बाबतींत सांगतलो म्हणल्यार सगळे लोक म्हणटा की रांगोळीन खंय तरी फ्युचर ना म्हणून. सो अशें न्हू की आयज म्हाजें नांव आकाश नायक म्हणून आसा, तें गोंयभर आनी भायरूय म्हाका सगळे वळखतात तें म्हणल्यार रांगोळीक लागुनूच. आनी हांवें आतां न्यू मिडियमूय काडला की रांगोळीक लायफ नासताली आनी सदांच दिसतालें की 8-8 वरां, 2-2 दीस रांगोळी घालून खंय तरी वाट लागता, जीव बसताले, वाट लागताले आनी तशें कळनाशिल्लें कोणें घातली ती. सो मागीर तेजेर म्हाका सदांच दिसतालें आनी मनान एक दूख दिसतालें, इतले वेळ घालून खंय तरी एक रांगोळी उरची म्हणून, आपलें एक काम उरचें म्हणून रांगोळीचें. सो हांवें तेजेर स्टडी करून आतां परमनंट रांगोळी हांवें हें केल्ली आसा. कोवळे शांतादुर्गा देवीची हांवें केल्ली आसा, गोविंद गावडे सराची बीन हांवें तेका एक पोर्ट्रेट करून दिल्लो आसा. आनी आफ्टर मातशें कोवीड मातशें कमी जालें म्हणटगीर हांव म्हागेलें एग्जिबिशनूय हाडटलो घडोवन.